Amen. Krista dai mawa cha bawa ni bai nenu. Ai cho dis dawa nam kam po kela. Ai cho to dis dawa nam po kela ki. Ki bel gadi ta si sangat am kaji yu kani kuru kurchu cha kam ka po ila katir. Ami dawa si sam samadant. Ami jiu cha katir ki ki ka po ne. Ki bel gadi am ka ka gadi ik dila katir. Tes jisu kam yar gandi miya mai mandi miya. अर्गंत का बापा अग्नात का बापा आराधंत का बापा वंदंत का बापा स्तुति का बापा महिमा का बापा जय जय का बापा अर्गंत का यीशु अग्नात का यीशु आराधंत का यीशु वंदंत का यीशु स्तुति का यीशु महिमा का यीशु जय जय का यीशु अर्गंत का पवित्रत्व अग्नात का पवित्रत्व स्तुति का पवित्रत्व महिमा का पवित्रत्व जय जय का पवित्रत्व हालेलुया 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 नगड़ी कमिया माया अपया पवित्रत्व के हम चमदे गाते पवित्रत्व ये देवो आने पाक सर्गीता उजवाड़ा तुझे की इतु बापा इतु दाता दरियांचा इतु दिव्या काल चाचा उजवंदा मेस्त्री हो कुरडोच्यान जन्मच्या कोणाचे पाताक कारण ताचे की ताच्या आवय बापायचे जेसून तांकां जाप दिली त्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाताक केल्ले म्हणून न्हय कोण देवाची पदवी ताची थंय कार्यान दिसून येवच्या पासून तो असो जल्मलो दीस पुडासर म्हाका दडलेलीची कामां आमी करूंक जाय रात येवची जाली तवळ कोणाचे न्ही काम करूंक जायना हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड इतलें म्हणून ताणें धरणीर तिपी उडयली तिपयेन माती घालयली आनी घालयलेली माती कुडेच्या दोळ्यांक सारून वच आनी सिलवाम तळ्यान धुवन काड म्हणून सांगलें सिलवाम म्हळ्यार दाडलो म्हणून कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळून तो फाटी परतलो तवळ ताच्या सजारश्यांनी ताच्या आदी ते भीक मागतना ताका पळयलेली म्हणाली भीक मागू बसूंक नासतलो होस न्हय थोडी म्हणाली होस तो हेर म्हणाली न्हय हो न्हय हो ताचे बरी दिसता मात्र तवळ त्याच मनशान असं म्हणलें हांवच तो ताणें ताका विचारलें तर तुजे दोळे कशे उक्ते जाले ताणें जाप दिली जेजू नांवाच्या आयकल्यान इल्ली माती खालव म्हज्या दोळ्यांक लायली उपरांत सिलोवाम तळ्याक वच आनी धूव म्हणून ताणें म्हाका सांगलें हांवें वचून दुतोस म्हाका दिश्ट मेळ्ळी आनी ताणें विचारलें तो खंय आसा ताणें म्हळें हांव नेणा देवाचें अवतार क्रिस्ता दाई मगाच्या भावांनी भयणी न्हू आयच्या दिसाक एक जल्मतान कुर्ड आसलेल्याक जेजू बरें करचे विशयान आमी पळयता हांगासर आमी पळयता जेजू एक वाटदन वेत आसतना जल्मतान कुर्ड आसलेल्याक ताणें देखलो
तुझे शिशा निदेखलो आणि जोसुकांना विचारले मिस्त्री हो मनीस जन्म जाऊन पूर्ण जन्मच्या कारण किते अच्छा पता कारण की या अच्छा ओ बापचे पता कारण ताका जेसू सांगले हाच्या पता कारण म्हणून नाही आणि त्याच्या अवघपाच्या पताक कारण म्हणून नाही बघा देवाची महिमा देवाची पदवी हाच्या तय दिसून येऊच्या खातीर हो असो जन्मालो दिसपुडा सर आम्ही दाडलेल्याची कामां कर मुगदूंक जाय रात येवची जरी कोणाच्यान काम करूंक जायना क्रिस्त दय मगच्या भावने भयणीनो हांगसर आम्ही पळयता थोडे पावटी थोडा मनीस पात्रांत आसून या त्यांच्या वाईट जिवितातून त्याचे आम्ही एक जिवीत पाठ झालेले पळोवन आम्ही सांगता हाच्या आवय बापायन कितें पाताक केलेले कोणा ना हाच्या मालगड्यांनी कितें पाताक केलेले कोणा आनी त्या पातकाचे फारीक फारीक पोट त्या भुरग्याचेर बेजला थोडे पावटी आम्ही पळयता थोडे मनीस जिणेंत बरें कोण वेताना बरें जिवीत जियताना ना ते कशे आसले रे त्यांच्या जिवितान बरेपण सडत वेताना आम्ही सांगता हाच्या आवय बापायन कितें बरें करलेले ना हाच्या मालकणींनी कितें बरें करलेले तें बरेपण हाका मेळ्ळा म्हज्या भावान भयणीनो जेजू हांगा सांगता ताच्या आवय बापायचे पाताक म्हणून न्हय या ताच्या या ताणेंय पाताक करलेले म्हणून न्हय देवाची महिमा ताचे थंय प्रगट जेवचे खातीर तो असो जन्मलो त्या खातीर आम्ही पळयता जेजू कितें करता जेजू सांगता हांवें संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड आम्ही दिसपुडा सर दाडलेल्याची कामां करून मुगदूंक जाय आनी जेजू कितें करता थोडे उश्टे धरणीर शेवटिता या धरणीर उडयता मातयेंत उडयता ते उश्टे मातयेंत पडता माती जावन आसा बुरशी कित्याक कितलो किडो कितले पक्षी कितली सुणी माजरां ह्या मातयेंत मेळयतात ही माती मेळे करतात आनी अशी ह्या मेळ्या मातयेचेर ह्या बुरश्या मातयेचेर जेजू आपणाचे उश्टे उडयता आनी केदळाक ह्या मातयेंत देवाचे उश्टे जेजूचे उश्टे पडता आनी केदळा ती माती पवित्र जाता शुद्ध जाता तशें मोगाच्या भावान भयणीन आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट येतात त्रास येतात प्रॉब्लमां येतात समस्या येतात पूण थोडे कश्ट थोडी प्रॉब्लमां थोडे समस्या देवूच लागता कारण देवाची देवाक महिमा दिवचे खातीर देवाक उगलाप दिवचे खातीर ते कश्ट आमच्या जिवितांत येतात त्या खातीर ताच्या आवय बापायचे या मालगाडीचे पाताक कारण म्हणून न्हय म्हणटा जेजू बघत देवाची महिमा ताचे थंय जारे जावचे खातीर ताचे थंय ती दिसून येवचे खातीर तो असो जल्मलो केदळाक आमच्या जिवितांत दिलेले कश्ट आमी येताना आमच्या जिवितांत थोडे पटी त्रास येताना आमी देवाचेर पडपडता देवा हे कितें म्हाका कश्ट कितें देवा म्हाका हे त्रास आनी जे थोड्या वेळान
एक कष्ट हाड़ हो जाए अंदर देवा सच सुन सुनो मैं मांगता हूँ जिस सच सुन सुनो मैं मांगता हूँ अने थोड़े बड़ा ना ते कष्ट पैसे ले उपरांत ताचे ताऊ एक मही माम का लगता बरे पण आम का येता आणि ते जर आम्ही सांगता देवान आमकां बरेंच करले हे कष्ट इलेले बरे कसे झाले हे त्रास इलेले बरेच झाले कित्याक हे त्रास येऊन आल्यार ही महिमा म्हाका मेळनासले बरे पण म्हाका कर घेऊंक जायनासले कित्याक हे पळयता हांव एक थोड़ा दिशा फाटी म्हणा एक थोड़ा महीने फाटी एक भाव हंगसर येयलो आनी सांग लागलो ब्रदर हांवें एक चेडवाचो लव करला ते कशी ताणें काय सर जावं काय म्हण हांवें चिंतला आमी दोग लोक मोगार आसात आनी हे काय सर जावं जाय हे चेडूं म्हाका मेळूंक जाय म्हण हांव मागूंक येयला हांवें ताका सांगलें देवाची खुशी जाल्यार तें चलतलें देवान तें घडलें जाल्यार तें घडतलें ताका देवाची खुशी मार आनी हें देवाक बरें जाता जाल्यार देवाची खुशी आसा जाल्यार हें जावं दी ताका सोमया तूं आतां माग हें चेडूं तुका खुशी आसा जाल्यार म्हाका दिव कर तें म्हाका फोव कर ना हांवें कितें करूंक जाय म्हणून म्हाका दाखोवन दी थोडे दीस गेले मोगाच्या भावान भयणीन आमच्या मोगांत फूट पडली आनी तें चेडूं ताका विसरलें आनी तें चेडूं दुसऱ्या चेड्या कडेन काजार जावन गेलें आनी त्या चेड्या कडेन काजार जावन आनी तें चेडूं एक दोन म्हयन्यांनी आनी दुसऱ्याच्या फाटल्यान धांवून गेलें आनी हो चेडो येयलो म्हाकड्यान सांगलो ब्रदर अस्सी जालें तेणें म्हाका घात करलो त्या चेडवान आनी तें काजार जालें पूण ताकड्यानय तें रावलां आनी दुसऱ्या कडेन तें धांवून गेलें हांवें ताका सांगलें देवान तुका हें बरें कशें करलें तुका तें चेडूं मेळना जाल्यार ताजे लागून तूं देवाचेर पुरपुरलोय देवाच्या रागान पेटलोय देवा कडेन तुवें उलयलें आनी आतां हांव सांगता हें देवान तुका बरेंच करलें आनी देवान तुका ओड अकंतांतलें सुटका करलें देवाची महिमा आतां तुका परगट जाला कित्याक चेर एक दळाक तें चेडूं तुकडे काय सरचलें जाल्यार हो घात हें पटोणें तुका मेळचें जावन आसतलें पूण तूं बरोच देखून देवा तें घडूंक दिवना आनी त्या कश्टांतना तुका त्रास म्हूण दिसलें पूण आतां समजून पळयतना तें बरें कशें म्हूण दिसलें